देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक सस्नीक जिवीत म्हळ्यार हें तुका एका निजा देवाक आनी तुवें पटयलेल्या जेसू क्रिस्ताक वळखुचेंच तें सस्नीक जिवीत आनी आम्हा सर्वांकी तें ससनाचें जिवीत जेसू क्रिस्ताक वळखून जियोंक जेसू क्रिस्त आपोवणें दिता आनी जेसू म्हणटा हांव ह्या संवसारांत आसल्या बसत हांव मागना बगर संवसारांत हांव मेकळें करून म्हाका तुवें म्हज्या अधीन दिल्ल्या पासत हांव मागता म्हणून जेसू क्रिस्त म्हणटा बापा तुजी महिमा म्हजे थंय परगट कर तुजी महिमा म्हजे थंय जारी जावं दी ती महिमा संवसाराच्या स्थापने आदींच म्हजे थंय आसली ती परत म्हाका दी म्हणून जेसू क्रिस्त विनंती करता आज भाव भयणीनो जेसू क्रिस्ता थंय पातयेणी दवरल्या अर्येकल्यांक मेळना तें सस्नीक जिवीत कशें जेसू क्रिस्ताक वळखतना सस्नीक जिवीत मेळटा जेसू क्रिस्ताचें मरण हांव वळखतना म्हाका पातकाचें बोगसणें मेळटा जेसू क्रिस्ताचें पुनर्जीवनपण हांव वळखत आसतना हांव ताचे थंय एक जाला म्हणून हांव पातयेत आसतना म्हाका ताचें नवें जिवीत मेळटा आनी जेसू क्रिस्ताचें स्वर्गारोहण हांव पातयेत आसतना खंडीत म्हाका मेळटा त्या प्रधान याजकाची ती विनवणी ताची थंयसर विनवणी म्हाका मेळटा हांगासर जेसू म्हणटा संवसारांत ते जियेतात हांव ह्या संवसारांत ना पूण हे तुवें म्हज्या अधीन दिल्ले हर एकले ह्या संवसारांत जियेतात म्हज्या नांवान जियेतात देखून हांव तांचे पासत विनंती करता म्हणटा आज भाव भयणीनो आम्हा सर्वां पासत विनंती करूंक एक प्रधान याजक सर्गा राजांत बापाच्या उजव्या कुशीक बसून आसा आनी जेसू क्रिस्त म्हणटा जेसू क्रिस्ताचे येणे जावचे मुशेर ती महिमा अजून ती बाकी आसा जेसू क्रिस्त सगळें तो स्वाधीन करता मात्र न्ही थंयसर ताची राजवटकी ससनाक बळटा आनी ह्या जेसू क्रिस्ताक आमी वळखत आसतना हें ससनीक जिवीत ह्या संवसारांत आसतनाच आमचें जाता आनी आमचें जायचें म्हणून जेसू क्रिस्ताची आशा जावन आसा आमी सर्वांनी केदळां ह्या जेसू क्रिस्ताक वळखत हांव तवळ बापाची महिमा आमच्या मुखांत ह्या संवसारांत थंयसर परगट जाता कित्याक जेसू क्रिस्तान बापाचें काम थंयसर जारी केलें आज बापाचें काम मुंदरसूंक म्हाका आनी तुका तें मिसांव काम वावर आमकां दिला आनी मिसांव काम एकच जावन आसा जेसू क्रिस्ताक परगट करचें आनी जेसू क्रिस्ताची तें सस्नीक जिवीत हर एकल्यांक लाभचे खातीर आम्हा सर्वांक जेसू क्रिस्तान दवरला आनी त्या सस्नीक जिवितांत आमी जियेवया आनी हेरांकी त्या जिविताक आपोवन हाडया आमेन